मगो पक्ष या मातीतलो पक्ष गेली 53 वर्षा विधानसभेन सातत्यान प्रतिनिधित्व करता या गोयाचो जेन्ना राजकीय इतिहास बरोवचो जातलो तेन्ना मगो पक्षाक थंय अनन्य साधारण म्हत्व आसतलेंच कित्याक मगो पक्षान इतलें काम ह्या गोंया खातीर केलां आनी आयच्या सरकारान मगो पक्ष एक म्हत्वाचो घटक आनी गोंय बरें सर्वांग सुंदर जावचें म्हूण आमचो सदींच प्रयत्न आसा आनी ह्या सरकारान आमचो पक्षाचो नेतो सुदीन ढवळीकर सरकारान मंत्री आसा गेली 20 वर्सां तो मगो पक्षाचें प्रतिनिधित्व ह्या विधानसभेन करता आनी बरोच काळ मंत्री आसा तेजे संपूर्ण काळान आज पर्यंत अशे विधानसभेन विधानसभेचे भायर किंवा आणि खंय असे तेणे आपल्या सहकारी आमदार सहकारी म्हणा मंत्री सहकारी म्हणा किंवा कार्यकर्ते म्हणा किंवा अनन्य लोक म्हणा असो कोणाचो उपमर्द केला किंवा कोणाकडे असभ्य उलयला असे ऐकूंक येना. व्हिडिओ जर्नलिस्ट अभिजीत जाधव फ्रॉम पॅनजिम फॉर HCN.